ह्या ग्रुपाक सांगूंक सोदता आणि फ्रांसीस सिल्वेराक सांगूंक सोदता की फ्रांसीस सिल्वेरान भायर येवन माफी मागपाची गरज आसा. कित्याक आज तुवें इतल्या आमी एक्टिव्हिस्ट जावन तातूंत आनीक खुबशीं बायलां आशिल्लीं जांकां तुवें इतले त्रास जाले आनी तूं प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन तुवें सगळ्या जनतेक सांगलेलें की आमी स्टंट करता, आमी रॉंग आहा म्हणून. जाल्यार आयज कोर्टान डिसिजन ऑलरेडी दिल्लें आसा आणि आयज कोर्टाचेर तुकाय खबर आशिल्लें की हें सगळें चुकीचें घडटा म्हणून, पूण तुका सगळें खबर आसतना सुद्दां तुवें लोकांक त्रास केल्ले आसा. आयज खरो तर तूं मनीस आसा जाल्यार तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवचें. जितले सरपंच मुखार काडलेले ते प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुवें माफी मागची, लोकांकडल्यान माफी मागची की बाबा हें जे कितें घडलां ते आपणे घडोवन हाडलेलें, हें चूक जाली म्हणून माफी माग लोकांकडल्यान. एक त्रास जे लोकांनी काडला पळय ह्या केसींक लागून, अशें केन्नाच तांकां हें करचें. घराची हाऊस वायफ ह्या असल्या भुरग्यांचेर तुमी केसी घातलेली आहा जे भुरगे बाबडे केन्ना येवंकूच ना थंयसर आनी ते घरा कडेन न्हिदोन आशिल्ले, तांचेर सुद्दां रिवेंज काडलेलो आसा तुम्ही. म्हळ्यार तुम्ही आज तुमकां खंयच्या एंगलान तुमकां लोकांनी वोट मारपाचें हेंय लोकांकडे क्वेश्चन करचें. सो आज म्हाका दिसता की आमी सदांच म्हणटा न्हू, देव केन्ना तरी आमकां पावतलो, देवाक जाय तेन्ना त्याच टायमाचेर देव पावतलो. आनी लक्षांत घ्या, म्हाका खात्री आसा 2027 आमी चेंज करपाचें ना. गोंयकार चेंज करपा लागून आमची ताकद उरलेली ना, आमची एक्टिव्हिस्टांची ताकद उरलेली ना. गोंयान 27 देवूच कितें आहा तें दाखयतलो आनी ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसात. बाय इलेक्शन्स बीन लागीं पावपाचे आहा खूब जाणांचे, जांच्यांनी लोकांच्या देवाच्या फुडें एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार मागणी केल्ली, लोकांची फकाणां उडयल्ली आनी पयलो म्हणटा तो दिगंबर कामत. सो ह्या लोकांनी जे देवाची फकाणां उडयल्ली आसात, देवाचो इन्सल्ट केल्लो आसात, 2027 पयलीं कांय गजाली घडपाच्यो आसा आनी त्यो घडटल्यो. आनी देव हा पळय सगळो कंट्रोल आपल्या हातीन घेतलेलो आसा. ह्या शिमेवयल्या राखणदार आहा पळय आमकां राखतले, ही आमकां खात्री आसा.